हांव सार्वजनीक गणेश उत्सव साजरो करता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सार्वजनीक गणेश उत्सवाची सुरवात पर्रा ह्या गांवांत 1946 साली जाली. आनी त्या वर्सा फाटल्यान दर वर्सा सांस्कृतीक आनी वेगवेगळे कार्यक्रम हांगा घडयत हाडटा. आनी दर वर्सा हांगासर देणगी कुपन आमी सार्वजनीक गणपती आसात त्याचे निमित्त आमी त्याचे उद्घाटन करतात. आनी आयज आमच्या मदीं आसा आमचे गांवचे सरपंच आनी आमच्या देवस्थानाचे सेक्रेटरी चंदानंद हरमलकर, तशेंच आमच्या गांवचे डेप्युटी सरपंच आनी युवा नेते मिस्टर डेनियल लोबो, आमचे सगळे पदाधिकारी आनी आमची प्रेस मिडिया प्रिंट मिडिया, तुमच्या सगळ्यांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करतां. गणपती उत्सव जेन्ना सार्वजनीक केलो तेजें मुख्य म्हत्व आसलें की लोकांची एकत्र एकठांय करप लोकांक. तसोच हो पर्रा गांवचो गणपती जो आसा तो पर्रा गांवाच्या लोकांक आमच्या समाजांत सगळे एकठांय हाडटा आनी एकठांय हाडून हो कार्यक्रम हो 21 दिसांचो साजरो करता. थंय धार्मीक सांस्कृतीक आनी वेगवेगळे उपक्रम आमी चालूच आसता ट्रस्टा तर्फे. आनी एक उमेद दिसता की फुडल्या वर्सा 80 वर्सां जावपाची आसा सार्वजनीक गणेश उत्सवा. आनी ह्या वर्सा त्या दबाज्यान हो उत्सव साजरो जातलो आमी सगळे उमेदीन आसा, सगळे कमिटीचे सदस्य, तशेंच गांवांतले प्रत्येक नागरिकांचो आमकां सहकार्य मेळटा, तांचो सहभाग आसता. आनी इतर वाठारांतले लोक दर श्रावणी मंगळाराक हांगा भर संख्येन हजारांनी हांगा गणपतीच्या दर्शनाक येता. तेन्ना परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. आयच्या कार्यक्रमाचे मुख्य आमचे सोयरे आसा डेप्युटी सरपंच डेनियल लोबो, ते हांगा हाजीर येयले म्हणून हांव तांचे स्वागत करता परत एकदा. आनी तांकां विनंती करता की जे देणगी कुपन आसा 1900 सार्वजनीक गणेश उत्सवाचे तेचे उक्तावण करचे. म्हाका दिसता आमचे सगळे पत्रकार दर एका वर्सा गोंयभरचे लोकां वांगडा ह्या स्थानाचेर जमता, कारण आमचे श्री गणेश पार्रा मंडळ ट्रस्ट लेड बाय प्रदीप सर, आमचो सरपंच चंदानंद सर आनी तांची आख्खी टीम ही एक डायनेमीक टीम जावन आसा वीथ एक्सपिरियन्स्ड लिडर्स ऑफ आवर विलेज एज वेल एज अपकमींग यूथ. आनी दर एका संस्थान म्हाका दिसता हो मिक्स आसपाचो गरज आसा. यू हॅव टू हॅव अ प्रोपर मिक्स ऑफ एक्सपिरियन्स एन्ड यूथ टू टेक एनी ऑर्गनायजेशन एनी विलेज एनी स्टेट एन्ड द कंट्री फॉरवर्ड. आनी खुशालकाय भोगता की 79 हो आमचो सार्वजनीक गणेश उत्सव जो आमी पोर्रा गांवांत मनयतात. दर एका वर्सा लोकांक बोध आर फ्रॉम इच एन्ड एवरी विलेज ऑफ गोवा की पोर्रा गांवचो हो गणेश उत्सव वॉज द फस्ट सार्वजनीक गणपती फॉर इन गोवा. आनी गोंयान म्हाका दिसता हो एक इतिहास जावन आसा. आनी गोंयभरच्या लोकांक हांव मागतां आनी एक आमंत्रण दिता, आय वेलकम ऑल ऑफ यू टू द विलेज ऑफ पार्रा. गांवच्या लोकांचो मोग गणपतीचे बाबतीन म्हाका दिसता आमच्या पोर्रा गांवांत क्रिस्तांव भाव आमचे तशेंच हिंदू भाव आनी दर एका धर्माचे भाव ह्या स्थानाचेर जमता पयल्या दिसा आनी 21व्या दिसा खास करून गणपती बाप्पाक नमन करपाक, ताचे कडेन जितले आपले मागणे आहा ते मागपाक गांवच्या खातीर, आपणाच्या फॅमिली खातीर आनी गोंयभरच्या लोकां खातीर. आय वान्स अगेन वेलकम इच एन्ड एवरी वन फ्रॉम गोवा, खास करून आमचे युवक. आमच्या गांवांत तुमी येवचे, गणपती बाप्पाक नमन करचे, ताचे कडेन मागचे तुमच्या मनान तुमच्या काळजांत जितले आसा आनी तो अवश्य पुराय करतलो. आनी एकदा सगळ्यांक इन एडवान्स विशिंग यू अ व्हेरी हॅप्पी गणेश चतुर्थी. गणपती बाप्पा होया. वार्षिक पद्धती प्रमाणे
आम्ही दर वर्षा हंगासर सोर्ती करतात. आमचे देवस्थान खूप आदले देवस्थान, गोयात पहिले देवस्थान सार्वजनिक गणपतीचे. आमच्या जाणट्यांनी जेव्हा हंगा स्टार्ट केले त्यांना कायच नसले, पण हळूहळू आम्ही काम करून देवस्थानात हंगासर एक एक पाऊल फुडें फुडें मारीत आयज देवस्थान आमचे उभे झाले असा. आमचे बऱ्यापैकी हॉल बार्देसातले एक बऱ्यापैकी हॉल एक उभे झाले असा. मागीर आमकां हंगासर सराउंडींग जे ब्युटिफिकेशन करपाचे आहा त्याचे काम आम्ही हाती घेतलेलो आहा. जागो हंगासर आम्ही निकतो घेतलेलो आहा. आता त्याचेर ब्युटिफिकेशनाचेर आम्ही काम चालू करतले. हे सगळ्यो गजाली करपाक आमकां खंय तरी देवस्थानांत पैशाची गरज पडटा. आनी एवरी आमचे जे चवथ येता तेन्ना आमी एक फंड जनरेट करपाक म्हणून हे सोर्टी करतात. आनी ते पयशे आमी एकठांय करून हांगा देवस्थाना कडेन आमचे देवस्थानाचे ब्युटिफिकेशन जावं देवस्थानाचे काम करपाक आमी यूज करतात. म्हणून यंदा आमी सगळे आयज तेच एका उक्तावणांक आयज हांगासर उभे आसात. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करतां तुमी सगळ्यांनी आमकां हातभार लावपाक लावचो आनी देवस्थानांत आमचे फुडें व्हरपाक आमकां हातभार लावचो.